केरया खांडेबार हांगा उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्यान तिसवाडी तालुक्यांतल्यान मार्शल वाठारांत आनी थोडे भोव फोंडेकारांक उदकाची समस्या भेटसायता आनी ते खातीर भौशीक बांदकाम खात्यान हें काम हातांत घेतलां आनी जाता तितले बेगीन हें काम करून लोकांक बेगिनात बेगीन उदक मेळोवन दितले अशें बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें. सध्या आमी हें काम चालू केल्लें आसा, कालच्यान चालू केल्लें आसा आनी हें काम जाता तितले बेगीन आमी काम सोंपोवपाक सोदता आनी काम लोकांक उदक दिवंक सोदता. इफेक्ट सद्या तिसवाडी तालुक्यान जाल्लो आसा आनी आमचो फोंडेचो थोडो पार्ट आसा माशेल सायड माशेल तिसवाडी कांदोळा माशेल कडेन मेळना उदक माशेलान मेळना ड्राय पळयता ड्राय चालू आसा पळय थंयसर तयारी केल्या थंय सामान तयारी करपाक लागले.